ते पसो सान फ्रांसीस शावेर सांत इनासाचे सारको दिनवाशी, कित्याक ह्या मनशान आपणाचें जिवीत बदल्लां. म्हाका खबर आसा की जॉन एकल्याच्या जिवितान 2 वा 3 मनीस तांचे जिवितान एक बरो इम्पॅक्ट करता, जावं तेंची आवय बापूय, जावं भाव भयण, जावं कोण इश्ट घोव वो बायल. आमी जायते फावटी बेजार जाता बारीक वस्तूचेर, पूण सान फ्रांसीस शावेर आमकां शिकयता की आमची काळजां दिनवाशी काळजाची भाशेन जावची. आनी त्या पासून तो दिनवाशी काळीज कशें दाखयता. जेन्ना सांत इनास ताका सांगता, आदले दिसा सांगता तुका गोंया इंडिजाक वचोंक जाय, तो ते स्विकार करता. जेन्ना सांत इनास ताका चिटी बरयता आनी तेची सायन तो कातोदता, ते चिटीचे सायनी तो कातोदता आनी आपणाच्या काळजान दवरता. आनी ती म्हणल्यार कित्याक ह्या मनशान आपणाचें जिवीत बदल्लें. ह्या मनशान आपणा बऱ्या रस्त्याचेर व्हरोन आपणाक दाखयलें. सान फ्रांसिसूय 3 चिटी कितेंय वोज घडली जाल्यार 3 चिटी तो रोमाक धाडटालो. एक चीट धाडल्यार आमकां खबर ना ती पावतली की पावची ना. सो 3 मनशां बरोबर 3 शिपांनी तो 3 चिटी धाडटालो. एक चीट ताका पावतली. सांत इनास कितें ताका सांगता तें तो तिसोल्यान कोत्तालो. कित्याक ही काणी देवाची आनी ही काणी दिनवाशी काळजाची. कित्याक ह्या मनशान आपणाचें जिवीत बदल्लें आनी हांव ह्या मनशाचें आयकतलो आनी देवाचें उतर तांकां परगटतलो.